Like, subscribe, and get notified. पहिलो फायदो म्हणटा तो इज आमची अस्मिता. 1967 आमकां महाराष्ट्रांत विलीन करपाचो एक बरो प्रयत्न जाल्लो, जेन्ना गोंयची जायती जनता म्हणटाली की आमची भाशा मराठी म्हण, आनी त्या तत्वाचेर आमी महाराष्ट्रांत विलीन जावपाचें. पूण 1967 गोंयच्या जनतेन तांचो प्रस्ताव न्हयकारलो जनमत कौलाक, आनी ताजे नंतर एक मोठें झूज आमकां दिवचें पडलें की आमची अस्मिता, स्वतंत्र गोंयची अस्मिता दाखोवन दिवपा खातीर. आनी तें झूज म्हणल्यार गोंयाक राज्यभाशा मान्यताय मेळपाचें. म्हाका दिसता की प्रत्येक प्रदेशाक आनी प्रत्येक थंयच्या त्या स्थानीक लोकांक एक स्वताची अस्मिताय आसता, तशी गोंयकाराकय बी गोंयची अस्मिताय आसा. आनी ह्या अस्मितेची एक कुरू म्हणल्यार आमची भास कोंकणी. सो ताका राजभाशेचो सन्मान मेळप हें एक मोठें जैत गोंयच्या जनतेक आनी कोंकणी जनतेक. आतां एकदां ती राजभास जाली की ताजे नंतर तुका जायते फायदे आसात. राजभास जातकीर, राजभास जाली म्हणटकीर तुका नेसेसरिली त्या भाशेंतल्यान शिकोवपा जाय, तुका नोकरी दितना त्या भाशेची अनिवार्य आसपा जाय. इनफॅक्ट ती अनिवार्य नाशिल्ल्यान पळय पोस्ट सारक्या जाग्या भितर पळय कितले भायले लोक येवन हांगा भरला ते. आनी आतां सेंट्रल गव्हर्मेंट, सुप्रीम कोर्टान एक नवो कायदो केला, आय मीन जजमेंट दिला, ज्या मुळे तुका डोमिसायल क्लॉज, राबित्याचो दाखलो हो नगण्य जातलो. म्हळ्यार तो आनी घालपा मेळपाचो ना कोणाकच राबित्याचो दाखलो. आनी ताका लागून गोंयची नोकरी, गोंयांत तयार जावपी नोकऱ्यो गोंयकारा खातीर सुगूर करपा खातीर एकमेव पर्याय उरता म्हणटा तें कोंकणी भाशेचें ज्ञान, कित्याक ती आमची ऑफिशियल लँग्वेज. सो म्हाका दिसता की ऑफिशियल लँग्वेज जर सारकी इम्प्लिमेंट जर केली आमी, ह्या सगळ्या बँकांनी, नॅशनलायज बँकांनी तुका जर स्थानीक भाशा कळना तुका नोकरी मेळपाक शकना. तांणी नाजाल्यार येवन हांगा नोकरी कोंकणी शिकपा जाय अशें कंपल्शन आसपा जाय. पण आमीच खंय तरी कमी पडटात की ह्या भाशेमुळे जे जे फायदे आमकां मेळपाचे ते झोमून घेवपाक और आमकां मेळोवन घेवपाक. भाशा हें आमच्या अस्मितेची एक कुरू. आनी म्हाका दिसता की तेन्ना राजभास जाल्ल्यान घटकराज जावपा मेकळे जाले आमी. आनी ताका लागून गोंय ही एक वेगळें राज्य, गोंयची भास कोंकणी आनी गोंय ही हाजी एक वेगळी अस्मिता आसा. हें सगळ्या देशाक न्ही तर जगाक प्रवार जालें.